I love this country and I don't have to prove anything to anybody and everybody. हांगा जो लोक हांगा रावला तांकां खबर आसा हांव कितें आनी कोण पळयता. आनी तुमकां दिस इंडिपेंडन्स डे जेन्ना वयतली एकामेकाक सेलिब्रेट करपाक अरे हॅपी इंडिपेंडन्स डे तेन्ना आमी न्ही ही तुमच्या तकलेन आसपाक जाय. तेंच्या खातीर तुमी इंडिपेंडन्स डे हॅपी दवरला, तेंच्या खातीर दर एक दीस तुमी हॅपी दवरला. अरे ऑन दी अदर साइड मणिपूर इज क्राइम, तेंच्या बद्दल तुमकां उलोवपाचें ना. झारखंड स्टुडंट्स आर प्रोटेस्टिंग, तेच्या बद्दल काय उलोवपाचें ना. ह्या देशान इतले इनजस्टीस जाता तेच्या बद्दल काय उलोवपाचें ना. कोणी भुरगीं भायर सरली टू क्वेश्चन यू जाल्यार तुमचो इगो इतलो व्हडलो की तुम्ही इतली हर्ट जाता. दॅट टाइम यू वांट टू कम आउट. शेम ऑन पीपल लाइक यू, शेम ऑन यू. कमिंग बॅक ऑन कारापूर इशू, फक्त कंक्लूड करच्या पयलीं एकूच मातशें लोकांनी जर विचार केला जाल्यार तांकां सांगपाक सोदता एक गोश्ट. 50वो दीस कारापूरचो आमी कारापूरूच आसलेली. 75वो दीस 75th डे आमकां आडयले पुलीस स्टेशनार येले खंय ओल्ड गोवा बशीन बसोवन आझाद मैदानाचेर येवपाक दिवंक ना आमकां. 100वो दीस आमी जंतर मंतर पावली. आतां 158th डे 150 दीस जो येता कोइन्सिडेंटली देवाच्या कृपेन असेंब्ली सेशन कोइन्साइड जाता. आमी अजून काय प्लॅन करूंक ना, फक्त स्टॅटिस्टिकली कशें कितें 150th डे प्लेस आहा तो तुमकां सांगता आनी सरकाराकूय तुमच्या माध्यमांतल्यान सांगता. आयज तुमी सगळे जाण हांगासर येयले, तुमकां सगळ्यांक हांव हात जोडून देव बरें करूं म्हणटा. तुमी आमच्या उतराक मान दिवन हांगासर येयले म्हणून ऑन बिहाफ ऑफ माय अमरीन. आनी अशेंच आमी एकठांय रावया आनी अशेंच आमी आमचें गोंय वाचोवया. आयज हांगासर 3 पिळयेचे लोक आहा, अशेंच आमकां सगळ्यांक एक्रॉस द जनरेशन एकठांय येवन काम करपाची हेज्या फुडें गरज आसा आनी ती आमी करया. देव बरें करूं तुमकां सगळ्यांक. लोक तुमकां म्हणटले forget about all this. Media is equally a very strong pillar of democracy. Let us not forget that. And it's a request to media that become the strongest pillar of democracy at this hour. आमकां तुमची खूब गरज आसा. Do not become the ones जेच्या खातीर आमकां भिवपाची गरज आसपाक जाय media कडल्यान. Media should be just. Media should be objective. And media should only portray the truth. आणि त्याच्या खातीर तुम्ही आसा आणि आमकां तुमचेर विश्वास आसा. कोणाचेर विश्वास आसूं ना आसूं ह्या वेळार मिडियाचेर विश्वास आसा. सो प्लीज डू योर वर्क. एट दिस पॉइंट इवन जस्ट डुईंग योर वर्क विल मेक यू द हिरो. थँक यू मीडिया. काय फक्त मिडिया फुड्यानूच हें करून हें करतलें. तुजो प्लॅन कितें आसा? तुवें जो आयज उलो मारलेलो तुवें कितें प्लॅन करतलें काय कितें आसतलें? तुजो सपोर्ट कसो आसतलो तांकां? आमकां मिडिया कडेन उलयतलें आनी सपोर्ट ना ना आमकां मिडिया आमकां जितले लोक आमकां ताका सांगूची मरे आमकां सपोर्ट मेळटा न्हू. तूं कितें करतलें आतां ह्या फुडें तुजो प्लॅन कितें? तेंच्या खातीर तूं कितें करतलें? जे ती विचारतली म्हाका करपाक तें हांव करतलें. आमकां फक्त सपोर्ट मेळ्ळ्या पुरो लोकांचो. गुड इनफ. आमकां वोकली आमच्या वांगडा आहा म्हटल्यार पुरो. सपोर्ट जाय, नथींग एल्स. आमकां बसपाक लागून हांगा येवंक ना. हांगा आमी सपोर्ट जेन्ना जेन्ना आमकां उलो मारतले तेन्ना तेन्ना आमी फुडें सरतलीं. तेन्ना सपोर्ट आमकां आसतलो गोंयांत. आमकां पळय पळय गोंयकारांक खबर आसा रामा काणकोडकर कितले दीस बसला आनी कारापूरची लोक कितलो बसला हो गोवोरमेंटाक खबर आसा. तर तुजो एकल्याचोच क्वेश्चन न्हू हे बायक कित्याक तुजो कितें हेतू कितें काय म्हणून हो तुजो विचार कित्याक येयलो तो म्हाका पयलीं आन्सर कर. तो क्वेश्चन तुका कसो आयलो तो विचार कितले मिडिया आसता तुका कशें आसलो तो उलयलो मेळना तो म्हणून ताका विचारता तेणी उलो मारलेलो म्हण ताका प्रश्न विचारता. उत्तर
पळय हे सगळे जाण आमकां सपोर्ट करपाक येयला लोक एकूच मिनिट पळय लोक फ्रस्ट्रेट जाल्लेले आहा आनी विजिबली फ्रस्ट्रेट जाल्लेले आहा 130 दीस बीन भायर बसोन अशे प्रोटेस्टाक लोक फ्रस्ट्रेट जातले आतां हे करूया नाका पळय हांगासर प्रत्येकान पाशयेच काडपाची गरज आसा प्रत्येक जाण फ्रस्ट्रेट जाल्लेले आहा पूण आमी आमचे सारखें उत्तर दिता मरे आमचे प्रश्न विचारपाचें काम तुम्ही आमकां परत प्रति प्रश्न मारले आहे मारले पळय एकूच माझे आहे 130 दीस झाले तुम्ही बसल्या मिडिया आम्ही कव्हर करता 130 दीस झाले एक दीस कोण दिसलो म्हणून ताणें विचारले कारण ताजो उलो आशिल्लो हांव सिंपली उलयता आमी झगडून उलोवया नाका नॉर्मली उलयता सो हाजेर प्रश्न जालो सो ताजो उत्तर आसूंक जाय आशिल्लें भाऊ मदीं येयलो उलयलो वाडोवया नाका करता तुम्ही डायरेक्ट त्या प्रश्न विचारता मनशाक भारत माता की